जानेवारी म्हयन्यान अकाउंटंट म्हणून भुरग्यांक लागून डायरेक्ट एग्जाम दिवपाक लागून डायरेक्ट ते भुरगे 80 भुरगे घेतले म्हणून मनोहर पर्रीकरान एग्जाम घेतली भुरग्यांची. 8,000 भुरग्यांनी इंटरव्यू दिली, एकूय भुरगो पास जालो ना तितून. आमकां अशें दिसता की दिसता न्हू, खरेंच आसा ते एकूय भुरग्यांनी मनोहर पर्रीकराक पयशाचो डिमांड करूंक नाका कितें, काय मनोहर पर्रीकरचे पयशे मागता, ह्या भुरग्यांक दिवंक मेळूंक नाका कितें, कितें करूंक सोदता ते. 80 भुरग्यांक पोस्ट करूंक ना, 8,000 भुरगीं इंटरव्यू दिता आनी ताका लागून कांयच जायना. फाल्यां हें स्क्रॅप करतलो जर भुरगे पयशे घेवन तेजे कडेन गेले ना जाल्यार. मनोहर पर्रीकर बाब, लोकांक डायरेक्ट तूं पयशे मागना कित्याक, आनी त्या भुरग्यांचे उज्वल भविश्य उज्वल करिना कित्याक. चड बरें तुवें हें सगळें केल्यार, आनी कित्याक जाय रे तुका हें सगळें? भुरग्यांक आमचें कितें करूंक सोदता तूं? भुरग्यांचें आमचें भविश्य पिड्ड्यार करूं आनी तुका तूं आपल्याक स्वताक शाणो समजोन कितें जालां? 8,000 भुरगे इंटरव्यू दिता आनी तितून एक भुरगो सुद्दां पास जायना. कितें केलें तुवें त्या जॉबाचें? कितें केलें तुवें त्या जॉबाचें? यू तो हो उगडास दवरा. हे पळय अशा रितीन हे गव्हर्मेंट येयल्ले आसा, हे अशा रितीन तुमचें शोशण करता. तुमी तेजेर लक्ष घेवंक जाय, तुमी मनानसून तुमचें अशें दिसूंक जाय की हेजे जॉबूय नाका आनी होय बी नाका. कितें करूंक जाय फुडें तें चिंतून करात.